व्हिएटनाम बद्दल खूब आयकल्लें, पूण जेन्ना व्हिएटनाम प्रत्यक्ष पळयलें तेन्ना कळ्ळें व्हिएटनाम कितलें आगळें वेगळें आसा. म्हाज्या वांगडा तितलीच उत्साही कंपनी आशिल्ली. गोमंतकाचे संपादक राजू नायक, भिमाचे संपादक दिलीप बोरकार, अर्थतज्ञ राजेंद्र काकोडकर, मुंबयचे पत्रकार शिवकुमार आनी म्हजो इश्ट श्याम नायक. 10 दिसांच्या आमच्या भोंवडेंत आमी पुराय व्हिएटनाम पिंजून काडलें. युद्धांत वापरिल्ल्या कोची चनराचो थरारक अनुभव, हालोंग बेत क्रूज बोटीचेर 24 तास, बाना हिल्साची मायावी दुनिया, बास्केटबॉल टूर, एन्शंट पद्दतीन ऑर्गॅनिक शेती करपी गांव, हुवायची हिस्टोरिकल सिटी, तशेंच दानांचो झगमगाट, निमाणें तांच्या कॅपिटल सिटी हॅनॉयचें नायट लायफ सगळें सपनावरी आशिल्लें. आमच्या भोंवडेची सुरवात जाली तांच्या कमर्शियल कॅपिटल आशिल्ल्या हो ची मिन ह्या शहरांतल्यान. हो हो ची मिन सिटीचो मेन स्क्वेअर, हे जे मेन मार्केट आसा ताचें हें एंट्रन्स आसा. हो ची मिनचें हें मेन मार्केट आसा आनी ताका हॉन्तान म्हणटात. हें मार्केट इतलें ह्यूज आसा की हांगा भितर सरत जाल्यार कितें भायर खंयच्या सरप तें कळना आनी ताका कितल्योश्योच वाटो आसा. तातूंत भितर शेणपाची पॉसिबिलिटी आसा, इतली येदें व्हडलें मार्केट आसा आनी कसल्यो वस्तू मेळना अशी ना. तूं ताय ह्या मार्केटान आयल्या की आमी हांगा मनी एक्सचेंज करपाक आयिल्ले. आमचे येतना आमी डॉलर्स घेवन आयिल्ले आनी हांगा आमकां डॉलर हांची करन्सी डॉंग ही $1 व्हिएटनामीज डॉंग आसा. तो कितलो आसतलो तुमी इमॅजीन केला. $1 आमकां 24,600 डॉंग $1 किंमत आसा. आमी $200 कन्वर्ट केले आमकां $200 भितर आमकां 49,20,000 व्हिएटनामीज डॉंग आमकां मेळ्ळे. सो आतां आमी चल्ले व्हिएटनामीज मार्केट पळोवपाक हे डॉंग घेवन आनी बारीक बारीक शॉपिंग करपा खातीर. मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे लोक हांगा ट्रॅफीक रूल्स फॉलो करतात. दुसरी एक नोट करपा खातीर गोश्ट म्हणजे हांगा मोटरसायकलींची पॉप्युलेशन भरपूर आसा. टॅक्सी परस आपली ओन कारा परस लोक बायक्स आनी 2 व्हिलर्स भरपूर वापरता. रस्त्यांचेर कारां परस 2 व्हिलर्स चड दिश्टी पडटा आनी ताचे खातीर कांय कडेन वेगळी लेन सुद्दां आसा. सो हाजे खातीर ट्रॅफीक कंजेशन कंपेरेटिवली कमी जाता. हांगची स्ट्रीट फूड खूब फेमस. हांगा प्रत्येक रस्त्याचेर सायडीन अशे तरेचे स्ट्रीट फूड्साचे स्टॉल्स आसा आनी तुका सगळे तरेचे वेगवेगळे जेवण हांगा मेळटा. हें अशें जंगल आसा हांगा जगांतलें एक सगळ्यांत व्हडलें भिरांकूळ अशें युद्ध लडिल्लें आनी हांगा 4 वटेन ह्या युद्धाच्यो खणो आसा पडिल्ल्यो आसात. हांगा एक पळयता तुमी हो एक जे दिसता तो एक बॉम्ब क्रेटर आसा. हांगा बॉम्ब पडिल्लो आनी त्या बॉम्बाचे अजून अवशेश हांगा उरल्या. तशेंच हांगा जे इतले दाट एक नेटवर्क आसा टनलांचें पोना तें आमकां दिश्टी पडना. 250 किलोमिटर लांबायेचो टनल हांगा बांदिल्लो आसा आनी हे टनल बांदपा खातीर 1945 आनी 1960 ह्या टायमान हें युद्ध सामकें टॉकाचेर आशिल्लें. अमेरिकन्स हांगा येवन आर्मी येवन ते तेंचे जे फ्रिडम फायटर आशिल्ले आनी कम्युनिस्ट पार्टीचे लोक जे व्हिएट काँग्रेस हे हांगा अमेरिकन्साचे विरुद्ध युद्ध लडटाले आनी हांगा प्रत्येक कडेन तांच्यांनी अश्यो ट्रॅप लायिल्ले आसात आनी हे एक गोरिल्ला वॉर आशिल्लें. सो प्रत्येक कडेन हे तांच्यांनी ट्रॅप लावन दवरिल्ले तांकां मारपा खातीर. अशे जवळ जवळ 20 लाख लोक ह्या युद्धान भितर मेल्यात. सो इतली भिरांकूळ हें युद्ध ह्या जगना भितर लडिल्लें कारण हो सगळ्यात इम्पॉर्टंट पार्ट आसा. हांच्यान थायलंड आनी कंबोडिया हाजे शिमेवयलो हो जागो आसा आनी हांच्यान ही सगळी टनल्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर नॉर्थ आनी इस्ट सगळे वटेन वताले. आतां आमी ह्या टनलान वचा. अशें कितलेशे टनल आसा टनला भितर वचपाचे अशे वाटो आसात. हे तातूंतली वाट आनी आमी भितर वचपाक एक डीप आसा ती पळयतली. अशे 3 लेवल आसा. No, wait. Wait, Go with this way.
आमी होचिमिनच्या डोमेस्टीक एअरपोर्टाचेर आयल्या आनी आमी दनांग वचपाक भायर सरता. आमचो फ्लायट आसा थोड्या वेळान 1 वर आसा. ह्या शॉपा वयल्यान आमी बियर घेतल्या. एक बियराची लोकल बियर. ह्या बियराचे पयशे कितले काय म्हणल्यार लोकल व्हिएटनामीज डॉंगा भितर 30,000 डॉंग ह्या बियरीक कित्याक. एक्चुअली ते इन रुपीज हार्डली 150 रुपीज. होचिमिन सिटी कडच्यान आमी फ्लायटान दानांग आयल्या. दानांग ही एक हिल स्टेशन आसा सेंट्रल व्हिएटनाम भितर आसा. एक फेमस अशी सिटी ट्युरिस्ट सेंटर आनी हांगा भरपूर ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन्स आसा अशें आयकलां. आतां आमी आयल्या हुयान साकून आयल्या. हुयानच्यान अशें एक गांवान आयल्या आनी ही साजी स्पेशलिटी म्हणजे ह्या गांवाक म्हणटात कोकोनट विलेज. कारण हांगा कोकोनटाची खूब झाडां आसा आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे इट्स अ कोस्टल विलेज. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हांगा एक बास्केट बोट टूर आसता. सो आमी बास्केट बोट टूर करपा खातीर आमी आयल्या आनी हांगा भरपूर ट्युरिस्ट आसा. इट्स अ मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन व्हिएटनामची. अशी हजारांनी बास्केट बोटी हांगा आसात आनी बरो एक टूर हातूंतल्यान मेळटा. आमी आसात सद्याक बास्केट बोट टुराचेर आनी ही आमची बास्केट बोट. ही आमची बास्केट बोट राउंड बोट आसता आनी अशी एक बॅक वॉटर्स टायप आसा हांगा. ह्या बॅक वॉटरांतल्यान ते अशे फुडें व्हरून हाडटात. 40 मिनटांची रायड आसता आनी दोनूय वटेन पामाची दाट झाडां आसात. सो एक सुंदर असो एटमॉस्फियर आनी हांगा शेकड्यांनी अश्यो बास्केट बोट्स आसा. ये तो कोकोनट पाम बोलते हैं लेकिन कोकोनट ग्रो मस्ट बी ग्रोइंग सो मच ऑफ कोकोनट है. आमची रायड करून आमी पावले परत बॅक आमच्या प्लेसीर. आतां आमी आतां देंवपाचें सकयल. आमी आतां ट्राक्यू ह्या विलेजीन आयल्या. ट्राक्यू विलेज ही खूब एन्शंट विलेज म्हणटात. हांगा कितलेशे सेंच्युरी पासून शेती जाता आनी हांची एक युनीक अशी कॅरेक्टरिस्टीक आसा. एक वेगळे तरेची एक आयलंड तयार जाल्लें आसा आनी हांगा सगळी फार्मींग कम्युनिटी आनी जे पद्दतीन शेकड्यांनी वर्सां पयलीं शेती जाताली तातूंत भितर कॅमिकल फर्टिलायझर पेस्टिसायड कांय नासतालीं. त्याच पद्दतीन आयज सुद्दां हांगा शेती जाता कंप्लिटली ऑर्गेनीक अशी शेती. सो अशे तरेची युनीक अशी विलेज. आमी आतां पसून पळोवया की ते कशे तरेन ही शेती करतात ऑर्गेनीक शेती आनी ताका अजून पर्यंत ती कसले मेथड यूज करतात शेती खातीर. युआन साकून एक 3 किलोमिटर अंतराचेर आशिल्ली ही गांव. ह्या गांवाचें नांव आसा ट्राकवे. ह्या ट्राकवे गांवाची स्पेशलिटी म्हणजे हें म्हाज्या फाटल्यान दिश्टी पडटा ते दीस इज कंप्लिटली ऑर्गेनीक फार्म म्हणटात ते कसलीच पेस्टिसायड आनी पेस्टिसायड वापरनात. कसलेच ऑर्गेनीक फर्टिलायझर वापरनात आनी अशे तरेचो ट्रेडिशनल पद्दतीन हांगा शेती जाता. सगळे गांवचे लोक येवन हांगा शेती करता आनी हांची सगळी जे प्रोड्यूस आसा हांगा जे कितें रोयतात ते सगळें व्हरून हुयान हो जो शहर नियरेस्ट शहर आसा 3 किलोमिटर हांगच्यान त्या शहरान ती होलसेल विकतात. हे अशे तरेचे पेपर आर्ट हांगा मेळटा. काय बरें फ्रेंड वॉट इज युअर नेम? चीन Number 9. चेंग नमनाय. सो ताजे कडेन पळय अशे तरेचे बरे पेपर आर्ट आसा आनी वेगळे तरेचे डिजायन्स आसा आनी खूब इंट्रस्टींग आसा. ते जस्ट एनवलप आसा. द मोमेंट 50,000 पर मंथ. सो पळय कशें इतले बरे सुंदर अशे डिजायन आसा. ओपन करतकीर झप करून एक मॉडेल तयार जाता आनी एक वेगवेगळे डिजायन तयार जाता. तुम्ही व्हिएटनाम आयले जाल्यार हे घेवन वचपाकच जाय. इट्स अ मस्ट. अशे तरेचे हँडीक्राफ्ट आयटम्स. That's what the Japanese first. This is a palace. हो आसा पगोडा. हो यूज आसा लांबचे लांब. आतां आमकां हांगा येवपा खातीर लिफ्ट घेवन वयर वचचें पडटा कारण हांगा खूब हायटीचेर आसा दोंगराच्या वयर आसा आनी हांगा तेंच्यांनी लिफ्टीचें अरेंजमेंट केल्लें आसा. आनी हांगच्यान पळय हो कितलो उंच आसा. हो दानांगचो बीच आनी सकाळची 8 जाता थंय आसा.
पूण वत इतली कडक आसा कारण हांगा सकाळ बेगीन जाता. दानांग इज अ कोस्टल सिटी, सो हे कोस्टल सिटी भितर एक मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जाल्लें आसा. हांगा हजारांनी हॉटेलां आयल्या, लेटेस्ट आनी सगळे तरेची 5 स्टार करून ती लोवेस्ट बारीक बारीक पॉश हॉटेलां, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो 10 मजली 15 मजली 20 मजली बिल्डिंग आसा. आनी अशे तरेची ही मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. आनी थंय आमी जेवणा खातीर जर तुमकां कांयच कमीच ना. आनी नॅचरली सिन्स इट इज अ कोस्टल सिटी, सी फूड इज इन अबंडन्स आनी प्रत्येक हॉटेलान सी फूड आसा. सी फूडाचें इंट्रस्टींग पार्ट म्हणल्यार ही सी जे फीश आसा जे तुमकां हांगा लायव्ह पळोवपाक मेळटा. आनी जेवण प्रत्येक हाचे एक्वेरियम आसा सगळें भरिल्लें, हाचे भितर सगळे तरेची नुस्तीं तुमकां भरिल्लीं आसा. सो तुका जाय तें तूं नुस्तें काडपाक शकता. क्रॅब म्हणनाका, लॉबस्टर म्हणनाका, मोठी मोठी मेजर मोठी मोठी, आनी ते तूं सिलेक्ट करून डायरेक्ट तुका ते फ्राय करून हाडून दिता वा तुका जाय तशें त्या प्रमाणे पद्दतीन ते प्रिपेर करून हाडून दिता. अशे तरेच्यो हांगा फॅसिलिटी आसा. सो हे प्रत्येक जवळ जवळ कितलेशेच हॉटेलांनी आसा. इट्स अ कॉमन थिंग हियर. सो म्हज्या फाटल्यान पळयात कितलेशेच एक्वेरियम आसा. प्रत्येक एक्वेरियमांत वेगवेगळ्या तरेची नुस्तीं हांगा भरिल्लीं आसा. दानांग सकाळ आमी भायर सरले. आतां आमी वतात हुयान ह्या गांवांत. सो हुयान ह्या गांवांत वतना वाटेर आमकां बरी सुंदर पिक्चर्स्क्यू अशी वाटेर पॉयंट्स मेळटा. आनी मेन म्हणजे एक व्हडलो घाट क्रॉस करचें पडटा. सो आमी तो घाट क्रॉस केलो आनी घाटाच्या टॉपाचेर एक बंकर्स आसा. पयलीं अमेरिकन आर्मीन बांदिल्ले बंकर्स ते पळयले. हे आमी जे फाटल्यान पळयता ते लगून आसा. आनी लगून हे बेजिकली दर्या आनी न्हंय हाचे मदली जी एरिया, हे ब्लॅकिश वॉटर आसा हांगा. आनी ताचे दुसरे वटेन दर्या आसा. सो ह्या लगोनान भितर इट्स अ कंप्लीट फिशींग एरिया. ही आमची फाटल्यानची पॅलेस आसा. ही पॅलेस 1805 तांच्या राजान बांदिल्ली. आनी 1805 ह्या राजान एंटायर व्हिएतनाम कवर केल्लें, कॅप्चर केल्लें. फर्स्ट टायम सगळी व्हिएतनाम सगळी ल्हान ल्हान किंगडम आशिल्लीं ती ताणें सगळी कॅप्चर करून एक व्हिएतनाम, एक युनिफायड व्हिएतनाम ताणें फर्स्ट टायम केल्लें 1805 तेन्ना ही ताणें पॅलेस बांदिल्ली. ओल्ड पॅलेस आसा. आनी हांगा सगळे तरेची सेरेमनीज जाताल्यो. 1945 ह्या राजान फायनली हे राजा व्हिएतनामचो कंट्रोल आसा तो कम्युनिस्टा कडेन गेलो. लोकांनी तेन्ना रिवोल्ट केलो. राजेशाही हांगा कम्युनिस्ट राज्य आयलें. आनी ताजे नंतर खूब वेगळे इतिहास आसा हाका. आमी आतां गोंय हांगा आयल्या. गोंयान हांगा आमी जेवपा खातीर लंचाक हांगा हे तान रेस्टॉरंट टिपिकल व्हिएतनामीज रेस्टॉरंट आसा. आमी भितर पळोवया कशें. हांव वुहान ह्या शहरा भितर आसा आनी आमी हॉटेलाच्या बाल्कनीन आसा. आनी ह्या बाल्कनींतल्यान जो व्यू मेळटा आनी तो जो नजारा मेळटा इतलो सुंदर आसा. ह्याची रिवर वता सायडीच्यान आनी तातूंतल्यान बोटी आनी कितलेशेच वेगवेगळे एक्टिविटीज दिश्टी पडटा. आनी एक ल्हानसो ब्रीज आसा. व्हिएतनामच्या हुआन ह्या गांवांतलो एक बाजार, कोस्टल विलेज. आनी हांगा हो एक बाजार भरला सकाळ फुडें. आनी वेगळे वेगळे तरेचे सामान आनी वेगळे वेगळे तरेची गोश्टी डे टू डेच्यो हांगा मेळटा. फूल आमी सायकलीन हांगा आयल्या हॉटेलांतल्यान. आनी वाटेरूय बीन खूब इंट्रस्टींग अश्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटाल्यो. आनी हो एक टिपिकल बाजार भाजी आनी बाकीच्यो जेवणाच्यो वस्तू सगळ्यो हांगा एवेलेबल आसा. आनी सायकल खूब कॉमन आसा. हा हांगा ताणें म्हाका आपयलो आनी $1 मागता. आतां दानांग साकून आमी आयल्यात बाना हिल्स म्हणून प्लेसीर. बाना हिल्स ही एक हिल स्टेशन आसा आनी ताजें हें एंट्रन्स आसा. आतां आमी तिकेट काडल्या आनी आमी आतां भितर सरतात. हांगा वेगवेगळ्यो गोश्टी आसा पळोवपा सारक्यो. आनी वयर थंड आसा खंय. आनी पयलीं म्हणजे आमी आतां केबल कारान वयर वचपाचें आसा. इट्स क्वायट हाय. वयर थंड असो क्लायमेट आसा.
हे आसा वन वर्ल्ड बाना हिल्साचेर आनी ही एरिया आसा ती फ्रेंच विलेज कारण 17च्या सेंचुरीन भितर व्हिएतनामाचेर फ्रेंचाचें एक राज्य आशिल्लें आनी त्या टायमाचेर ते सकल दानांक हांगा तांचे फ्रेंच सोल्जर्स आनी फ्रेंच ऑफिसर्स आशिल्ले ते हांगा येताले एंटरटेनमेंट खातीर रिक्रिएशन खातीर ते हांगा ह्या हिल्साच्या कारणान द हिल स्टेशन थंड हवेचें ते हांगा येताले म्हणून हांगा सगळी तशी सुविधा आसा हांगा चर्ची आसा आनी त्या शिवाय बाकीची तेंच्यांनी खूब गोश्टी बांदिल्ल्यो इवन स्कुलांक आनी फॅमिली येवन हांगा रावताल्यो सो ही कंप्लीट ही जी गांव आसा हो गूड एरिया आसा ही कंप्लीट आमी फ्रेंड्साक पळयला दिसता फ्रेंच बाना ती गर्दी आसा ती आसा चर्च Composer and pianist though. अशे तरेच्यो कितल्योश्योच बिल्डिंगी हांगा आसा ज्यो फ्रेंच आर्किटेक्चराचे फ्रेंच विलेज इन व्हिएतनाम इतली सुंदर गार्डन आसा वेगवेगळ्या कलरांची फुलांची चार कडलो शिकरांक डिजायन केला मदीं मदीं मापलाच्यो मुर्ती आसा आमी फायनली त्या फेमस प्लेसीर पावले बाना हिल्सांतलो हो गोल्डन ब्रिज आनी हे दोन हात एक मोस्ट फेमस हात आसा आनी हांगा लोक येता आनी इल्लो खंय कोण अंतारून एक आमी कशे वर्कशॉपान आयल्या हांगा जे अमेरिकेच्या युद्धा भितर ते केमिकल वॉरफेअरा भितर आनी ते डिजेबल जाले अजून पर्यंत एक दोन पिढी तांचे डिजेबल अशे उरल्या आनी तांकां एम्प्लॉय करपा खातीर गव्हर्मेंटान अशे तेजे वर्कशॉप तयार केले आनी तांकां इतले सुंदर अशे ते पेंटींग करता एक हे सगळे लोक आसा ते इतली तांकां एक पेंटींग दितात आनी ते एम्ब्रॉयडरीन एक पेंटींग तयार करतात आनी खूब अशें ते पेंटींग तयार जाता इतले तरेची बरी काम हांगा चलता आनी ते पेंटींग एक म्हयनो लागता एक पेंटींग करपा खातीर एक म्हयनो 2 म्हयने लागता पाशेसान करता इतले क्रिएटीव आनी कलर्स वायब्रंट अशे कलर्स भितर आसतात सो अशे तरेची हे हांगा पेंटींग करता तशें आनी वेगवेगळे तरेचे आर्टाच्यो कलाकृती ह्या वर्कशॉपांनी जाता सो ही वर्कशॉप आनी तांच्या मागीर हांगा एक्झिबिशन लायिल्लें आसा लोक येवन ते पेंटींग विकत घेता सो अशे तरेचो ह्या लोकांक सपोर्ट जाता त्या शिवाय व्हिएतनामाची एक तरेची कल्चर लोकां पर्यंत जगा पर्यंत पावता सो अशे तरेचो हो कॉन्सेप्ट तांणी सगळे कडेन तयार केला वेगवेगळ्या शारांनी हे काम चालू आसा हो आसा हुयेचो एअरपोर्ट आमी आतां हुये साकून हॅनॉय वतात हॅनॉय ही व्हिएतनामाची राजधानी आसा आनी ती एक्स्ट्रीम नॉर्थाक आसा हॅनॉय साकून आमी सकाळीं भायर सरले आनी 3-4 वरांची जर्नी करून आमी आतां पावला हॉलोंग बे हांगा आयल्यात बोट क्रूज करपा खातीर हॉलोंग बे इज फेमस फॉर बोट क्रुजीस आनी एक आमी आतां क्रुजा कडेन आयल्या आनी थोड्या वेळान आमी हांच्यान भायर सरतले एक फिडर बोटीन एक 25 मिनटां लागतली ते मेन क्रुजा कडेन पावपाक सो हे एक वेगळे एक्सपिरियन्स आसतलें आनी क्रुजान आमकां आज रात रावपाचें आसा ओवरनायट आसतली आमची स्टे भितर कॅबिन्स आसा रूम्स आसा क्रुजा भितर तातूंत भितर रावन आमकां एक व्हडलो रावंड मारून हाडटले आनी ह्या डेका वयल्यान हो असो तरेचो व्ह्यू आमकां मेळटा चारय वटेन ल्हान ल्हान दोंगर आयलंड उदकान भितर अशे तरेची 1000 परस चड अशी ल्हान ल्हान दोंगर हांगा आसात आनी हे कंप्लीट ऑलमोस्ट 1000 स्क्वेअर मिटर एरिये भितर स्प्रेड जाल्ले आसा ह्यूज एरिया आसा आनी कितलेशे शेकड्यांनी अशे क्रुजीस हांगा चालू आसात आनी ताजे मदीं आमी एक पासय मारून आयले आनी आमकां दुसरे बोटीन घालून एक हांगा एक अशीच आयलंड अशे क्यूज तशी बोटीन ल्हान बोटीन घालून आमकां एक कडेन व्हेलें आनी ज्या जाग्याचेर अश्यो क्यूज कश्यो जाल्ल्यो आसात
सो ह्या केव्सांनी भितर आमकां आयज भितर वचपाक मेळना कारण सुकती आशिल्ली, सो उदक कमी आशिल्ल्यान ते बोट पानां लागताली, सो आमकां ते केव्सांच्यान पलतडी वचपाक मेळना. पूण अशे तरेची युनीक अशें फॉर्मेशन जाल्लें आसा आनी ते पळोवपाकूय बरें दिसतालें. सो आमी ते पळोवन आयल्या. हो आसा आमचो क्रूज, आमचो क्रुजा वयलो हो रूम. आनी हे हांगा आमी बूक करतनाच हो 4 स्टार क्रूज घेतिल्लो. 4 स्टार हॉटेलांत जी फेसिलिटी मेळटा त्यो सगळ्यो फेसिलिटी हांगा मेळटात. बरो बेस्ट पैकी असो रूम आसा हो. हांगा हॉटेलांच्यान असो बाथरूम, ताचे भायर हांगा बाथ टबूय आसा. आनी ह्या बाथ टबांतल्यान जो व्ह्यू मेळटा तो इतलो सुंदर आसा. फाटल्यान भायर कंप्लीट उदक आसा. ताचे वयल्यान ताका बाल्कनी आसा. ही जी बाल्कनी पळयतले त्या बाल्कनींतल्यान तुमकां इतलो असो बेस्ट असो व्ह्यू मेळटा. हांगा बाल्कनीन बसपाक शकता. फाटल्यान चेर आसा आनी भायर बसून सुशेगाद हो व्ह्यू एन्जॉय करपाक शकता. सो तशेंच ह्या बेडरूमांतल्यान तुका जो व्ह्यू मेळटा हो कंप्लीट फूल ग्लास आसा. सो बेडरूमांत न्हिदून तुका हो असो तरेचो व्ह्यू वचून मेळटा. फूल रिवर, भायर बोटी वता आनी ते दोंगर, इतले तरेचो सुंदर असो हो व्ह्यू ह्या रुमांतल्यान मेळटा. आमी आमच्या क्रुजाच्या डेकार आयल्या आनी सकाळ जाल्या आनी सकाळचो हो क्लायमेट इतलो सुंदर आसा. थंड वारें मारता आनी चारूय वटेन धुकें आनी हे दोंगरांचे ल्हान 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 दोंगर उदकां भितर. सो इतलें सुंदर एटमॉस्फियर आसा. आनी आमी रातभर आमी ह्या क्रुजाचेर आशिल्ले. रात आमी अख्खी क्रुजाचेर काडल्या. राती बोटीन भितर चारूय वटेन उदक पूण कंप्लीट काळोख आशिल्लो. आनी आयज आमी सकाळीं उठले आनी जेन्ना भायर पळयलें तेन्ना इतलें बरें दिसतालें बेडरूमांतल्यान की भायर ते परत सकाळ जाल्ली आनी वचून आमी आमचो ब्रेकफास्ट केलो आमच्या रेस्टॉरंटान वचून. आनी आतां ही सकाळ आमी प्रसन्न अशी सकाळ. आतां आमी कांय वेळान आमचो टूर सोंपपाचो आसा. क्रुजा वयलें आमचें हे एडवेंचर आयज सोंपपाचें आसा आनी 1-2 वरां आमी आसता. परत एकदां आमी ब्रंच करतले आनी ताजे नंतर हो आमी क्रूज सोडून आमकां व्हरून परत मेनलँडाचेर व्हरून सोडटले. सो अशे तरेचो हो इतलो युनीक असो एक्सपिरियन्स आमी घेता आनी हो खरोच युनीक एक्सपिरियन्स आमी विसरपाना असो तरेचो एक्सपिरियन्स आसा. आमी आतां आयल्यात होलोंग बेच्या एक ल्हानशा एरिया भितर. होलोंग बेच्यान लागींच आसा ही एरिया आनी हांगा आसा पर्ल फॅक्टरी. हांगा पर्ल्स तयार करतात. सो आमी पळोवपाक आयल्या पर्ल्स कशे तयार करतात ते हांगा सगळे लोक बशिल्ले आसा आनी ते वेगवेगळे तांचे हो प्रोसेस चालू आसा. सगळे टेबलांचेर वेगवेगळे प्रोसेस चालू आसा. आनी एक तातूंत इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणजे डिफरंट पर्ल तयार करपा खातीर एक म्हणजे ते एक ऑयस्टर्स घेता, लिवींग ऑयस्टर घेता आनी ते तोंड ताजें ओपन करून ताका एक बारीकशी एक डोनर ऑयस्टर म्हणून आसता. त्या डोनर ऑयस्टराचो भितरले मेम्ब्रेन काडटात आनी ते मेम्ब्रेनचे खूब बारीक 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 पिसीस करता आनी ती डोनर मेम्ब्रेनची मेम्ब्रेन ती कट करून ती लिवींग हांगा तांच्यांनी दर्यांतल्यान ते वॉशर्स घेवन येता आनी हांगा भरिल्ले आहा ते एक वॉशर्स काडटा. ताजें तोंड मातशें बारीक ओपन करता आनी तातूंत भितर ही मेम्ब्रेन आनी एक बारीक दुसरो एक मणी हाजो तो भितर घालतात. आनी तो घालतना तो तांचो रिप्रोडक्टीव ऑर्गन आसा त्या रिप्रोडक्टीव ऑर्गना भितर ह्यो दोनी गोश्टी प्लेस करतात आनी ताजे नंतर हे सगळे वॉशर्स तांचें तोंड बंद करून जिवंत वॉशर्स आसता ते तांचें तोंड बंद करून तांकां दर्यान भितर व्हरून दवरतात. आनी कितलो वेळ 1 वर्स तांकां दर्यान दवरचें पडटा. 1 वर्सा नंतर ते परत काडटात आनी काडले नंतर तांकां भितर पर्ल तयार जाल्लो मेळटा. सो ते पर्ल मागीर भितर ओपन करून ते पर्ल काडटा आनी ताजे सायजी प्रमाणे ताच्या टॅक्स्चरा प्रमाणे ताच्या वेगवेगळ्या हाजे प्रमाणे ताजो रेट ठरता. मागीर आनी बाकीचीं जी वॉशर आसा ती ताजे मास ते काडून रेस्टॉरंटान वता. ताजे वेगवेगळे खाद्यपदार्थ तयार जातात. पूण असो तरेचो हो ऑयस्टर करपाचो प्रोसेस आनी पर्ल करपाचो प्रोसेस व्हेरी इंट्रस्टींग आनी आमकां हांगा पळोवपाक मेळ्ळो. आनी हांगा मागीर ताजे नंतर फॅक्टरी आसा त्या जाग्याचेर हे पर्ल्स ते विकता.
फाटले 8 दीस जाले आमी व्हिएतनाम वतात. व्हिएतनाम हो असो देश आसा जो एक लांब स्ट्रीट कशी आसा आनी सकयल्यान वयर पर्यंत स्ट्रीट बारीकशी पूण ताची लांबी आसा फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ ही जवळ जवळ 2000 किलोमिटर आसा. सो आमी सुरवातेक आमी देंवले पयली फर्स्ट आमी कवर केली होचिमिन म्हणजे एक्स्ट्रीम सावथाची सिटी आनी ताचे नंतर आमी सेंट्रल व्हिएतनाम आयले. थंय दानान म्हणटात स्पेशल गेले आनी थंयच्यान आतां आमी आयल्या हनोय तेची कॅपिटल सिटी ही एक्स्ट्रीम नॉर्थाक आसा. हे तिनूय सिटी भितर खूब डिफरन्स आसा क्लायमेट वायज आनी लोक खूब भोंवान रिस्पेक्टफुली लोकांनी वागता आनी टुरिजमा खातीर आयडियल अशी जागा ही आनी Hello, Hi, what is your name? my name is Sương. Oh, hi. You are from Hanoi? Yes, hello. Oh, from this place. Beautiful. Where are you I'm from? Goa, India. India, yes. I love you, India. Okay, thank you. Beautiful country. Very beautiful. So, लोक तितून आता पळयला आसतले लोक इतले सुंदर आसा आनी इतले व्हवाळ आसा हसरे आसा आनी सदांच हॅप्पी आसा. सो खरेंच ही हॅप्पी कंट्री. ही म्हाजे फाटल्यान जी चर्च आसा ती 100 वर्सां पयलींची चर्च. हांगा एक्चुली थोडेच तशें कॅथलीक पॉप्युलेशन आसा आनी हे क्रिश्चन पॉप्युलेशन मोस्टली फ्रांचांनी जेन्ना हांगा ऑक्युपेशन आशिल्लें त्या टायमाचेर फ्रांसांतल्यान हांगा आयिल्ले आनी ते लोक हांगा स्थायीक जाल्ले आसा आनी जवळ जवळ 10% लोक आसा ह्या कंट्री भितर व्हिएतनाम भितर आनी तातूंत भितर मेजॉरिटी बुद्धिस्ट फॉलो करपी बुद्धिजम फॉलो करपी लोक आसा म्हणजे ऑलमोस्ट 80-85%. रातची 12 जाल्या आनी आतां आमी आसात गोवाय ह्या ओल्ड टावनाच्या एरिये भितर आनी हे नायट लायफ आमी एक्सपिरियन्स करपाक हांगा आयल्या. हे हांगा इतले अजून आतां 12 जावन सुद्दां इतले लायव्हली आसा आनी इतली एक्टिविटी आतां चालू आसा. लोक कितें करत आसा एक्टिविटी जेवण चालू आसा बाकीच्यो गोश्टी खूब गोश्टी चालू आसा सगळीं शॉपां ओपन आसा. सो अशें तेजें एक वायब्रंट एनवायरमेंट हांगा आसा. हेच तें हनोयचें नायट लायफ आमी हांगा एकदम पळोवपाक आयल्या आनी अशें दिसता पळयत जाल्यार की आतांच दीस जाला आनी हें रातभर चालू उरपाचें आसा. आतां एंड ना रातभर हे एक्टिविटी चालू उरतली. लोक खाता जेवता पिता मस्ती करता आनी खंयच कसलोच गोंधळ ना खंय झगडी ना मारामारी ना सगळें वेवस्थीत चल्लां सगळें शिस्तबद्ध चल्लां. सो अशे तरेचो एटमॉस्फियर हांगा आसा आनी खरेंच नायट लायफ एन्जॉय करतले मनशा खातीर हें सामकें आयडियल प्लेस आसा. आमी एका हांगाच्या एका रेस्टॉरंटान आयल्या आनी हांगा ही रेस्टॉरंटाची एक स्पेशलिटी आसा की हांगा हॅनोय एग कॉफी म्हणटा तें मेळटा. ही स्पेशल एग कॉफी आमी ट्राय करपा खातीर थंय आयल्या. आतां ताणें आमकां हाडून सर्व केल्या बरो ताचेर वयर डिजायन केला कॉफीचो. सो ती थंय ह्या कपान भितर हॅनोय कॉफी आसा हाजे वयर जी आसा ती एग योक आसा ताजो एक लेयर काजयाचो आनी ताच्या कोणाक कॉफी आसा आनी पिवपाची स्टायल म्हणजे अशी भितर बुडोवन ही कॉफी आनी एग मिक्स करून ती You will not regret it. Order. आमी हॅनोयच्या ओल्ड क्वॉर्टरान आसात आनी हॅनोयचें हें ओल्ड एरिया तातूंतल्यान आमी आतां सायकल रिक्षा वयल्यान बसून फुडें वता आनी वाटेर दोनूय वटेनी सजळीं दुकानां आसा कारण व्हिएतनामाचें न्यू इयर आतां स्टार्ट जाता म्हणून सगळीं दुकानां सगळीं भरल्या आनी न्यू इयराच्या सामानान. सो अशे तरेचो हें वायब्रंट अशें एनवायरमेंट आसा आनी हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा चडशीं स्ट्रीट फूड. हांगा स्ट्रीट फूड इतलें फेमस आसा प्रत्येक कोर्नराचेर आनी प्रत्येक किलोमिटराचेर कोण ना कोण कितें ना कितें घेवन बशिल्लो आसा. वेगवेगळे तरेचे ऑप्शन्स तुका अवेलेबल आसा आनी तुका फ्रेश जेवण मेळटा टेस्टी जेवण मेळटा आनी ते सवाय आसता. सो अशे तरेचे स्ट्रीट फूड हें हांगा सामकें फेमस. त्या शिवाय हांगा मसाज आनी स्पाज हांगा खूब आसा. प्रत्येक बिल्डिंगेन एक मसाज पार्लर आसा आनी स्पाज आसा. सो तूं एक रिलॅक्स करपा खातीर एक आयडियल अशी प्लेस आसा. व्हिएतनामाक बाय बाय म्हणपाचो आतां टायम आयला. हांव आतां आसा हॅनोय एअरपोर्टाचेर. हॅनोय एअरपोर्टा वयल्यान आतां हांव वतलों थायलंडाक. फाटले 10 दीस आमी अख्खे व्हिएतनाम पिंजून काडला फ्रॉम सावथ टू नॉर्थ
आणि सेंट्रल व्हिएटनाम सगळ्यो प्लेसीस आमी जवळ जवळ सगळ्यो मेन इम्पॉर्टंट प्लेसीस आमी पळयल्या. इतलो बरो अनुभव घेवन आतां हांव परत बॅक गोंयान वता. तिसरी गोष्ट म्हणजे व्हिएटनामच्या लोकांचो पॅट्रियोटिझम, तांचो डिसिप्लीन इतलो आसा की ते आपल्या देशा खातीर कितें करपाक तयार आसा. तांकां एक तरेचो भंय आसा की कोण तरी दुसरो देश येतलो, खास करून अमेरिकन्स, फ्रेंच वा चायनीज इवन तांचेर परत कॅप्चर करपाचो प्रयत्न करतलो असो तांकां एक भंय आसा. म्हणून ते चडांत चड एफर्ट घालून आपले देश फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात. त्या शिवाय तांचो डिसिप्लीन इतलो डिसिप्लीन आसा की ते प्रत्येक गोष्ट बरे आवडीन करतात, इंट्रस्टान करता आणि व्यवस्थित करता. खंयची गोष्ट जी करता ते सारखे व्यवस्थित आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर तर सामकें आमचें टॉप ऑफ द क्लास आसा. इतले बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि नवी नवी गोष्टी टुरिझम सेक्टरान तर ते आतां इतले फास्ट डेव्हलप जावपाक लागल्या की गोंयाक सारखे राज्याक टुरिस्ट डेस्टिनेशनाक कसो एक ऑल्टरनेटीव तयार जाला. लोक कितलेशेच लोक आतां गोंय सोडून, गोंय म्हारग पडटा, गोंयच्या बाकीच्यो गोष्टी करून व्हिएटनामाक वचपाचो प्रयत्न करतात. आणि व्हिएटनाम तसो कंपेरेटिवली सवाय आसा, क्लायमेटूय बरें आसा. जवळ जवळ नॉर्थाक तांचें वेगळें आसा, सावथाक वेगळें आसा. फक्त एक लँग्वेज प्रॉब्लेम आसा, कारण तांकां अजून पर्यंत इंग्लीश तांचेर अजून पॉप्युलर जावं ना. ताचे खातीर कम्युनिकेशनाक मातशें डिफिकल्ट येता. पूण तांच्यांनी ताचेर उपाय सोदून काडला. तांणी आतां गुगल ट्रान्सलेट यूज करून ते प्रत्येक गोष्ट इंग्लिशींत आपल्या भाशेंतल्यान इंग्लिशीन ट्रान्सलेट करून लोकांक सांगतात आणि इंग्लिशींतल्यान मागीर तांच्या भाशेन ट्रान्सलेट करतात. सो टॅक्नोलॉजीचो बी तांच्यांनी इतलो बरो यूज करून कम्युनिकेशनाच्या गॅपाचेर मात केल्या. सो अशे तरेचे इतलो अनुभव आनी बरो एक्सपिरियन्स घेवन आमी आतां बॅक गोंयान वता. इट वॉज अ ग्रेट ट्रीप, अ ग्रेट एक्सपिरियन्स आनी ग्रेट लर्निंग.